तुझ्या कृत्या पुस्तकातले वाचा तवळ पेद्रू घराच्या उमराशी पावतस कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडून पांयान पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांव एक मनीस. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवन सोदता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. पेद्रू अशें उलोवन आसतनाच ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सुमेस्तांचेर पवित्र आत्मो देवलो. जो देव न्हय आसलेल्यांचेरय पवित्र आत्म्याचें देणें वतलें तें पळोवन पेद्रू सगळे आसलेले सुन्नात केल्ले भावार्थी विस्मीत जाले. कित्याक ते आठव्या भाशांनी उलयताले आनी देवाक वाखणताले तें तांणी आयकलें. तवळ पेद्रून म्हळें, जसो आमकां तसो तांकांय पवित्र आत्मो मेळ्ळो आसता. तांकां उदकान स्नान दिवंक कोण इन्कार करीत वे अशें तांकां जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान दिवंक ताणें फर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणा सांगाता राव म्हूण तांणी ताचे लागीं विनंती केली. देवाचें उतर हें. देवान जुवांची पयली चिटी वेले वाचप. म्हज्या आपुरबायच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग बुडल्यार देवा करचोच. आनी जो कोण मोग करता तो देवा तावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना तेका देवाची वळूख मेळूंक ना, कित्याक देव बुडल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापय जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केला तो. देवाचें उतर हें. त्या वेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणलो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावाचे. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळचे जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमच्या थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हो संते तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपदेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. आपल्या इश्टा पासत आपलो दिवचे प्रास वर्तोवंक मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फर्मायिल्लें, तुमी कश्या जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातान हांवें आयकल्लें सगळें हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुमी भायर वचून फळ दिचे, उरचे तसलें फळ दिचे म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपदेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर.